वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. ज्या गणपतीची प्रभा कोटी सूर्या इतली आसा, वक्रतुंड महाकाय असा महागणपती, त्या गणपतीक वंदन करून आम्ही आमच्या नवीन वर्षाची सुरुवात करूया. हांगा जमिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक विश्वावसू नाम संवत्सराच्या हार्दिक शुभेच्छा. हांव आरोग्य खातं आणि आरोग्य विभाग हातूंतलो आशिल्ल्या कारणान चडसो म्हजो कल आसतलो तो आरोग्या विशींच आसतलो. आणि खरें सांगपाचें म्हणल्यार आमी जो हिंदू धर्म किंवा हिंदू संस्कृती म्हणटात तातूंतले प्रत्येक रीत किंवा तातूंतली प्रत्येक पद्धत, तातूंतले प्रत्येक आमी जे कितें फॉलो करतात, आमी मानतात, ती रिती रिवाज ही आरोग्याशी संबंधितूच आसा. थंय मान पान हेगो दावो हें कांयच ना. सगळी पद्धत तुम्ही लग्नातले खंयचे गोष्टी पळयात, रिती रिवाज पळयात, मुंजीतली रिती रिवाज पळयात, किंवा वर्ष आमी नववर्ष सुरवात करतात ताजी पद्धत पळयात, ती निसर्गा कडेन समरूप जाल्ली आसता, एकरूप जाल्ली आसता. मनशान बरें आयुश्य कशें जगचें, बरें आरोग्य ताका कशें मेळचें हाचेच कडेन कल आसता. उदाहरण घेवपाचें म्हणल्यार आमी जी हांगा गुडी उबारला, ती गुडी फक्त विजयाचें प्रतीक न्ही. किंवा तुमी म्हणटले आमी आमच्या धर्मा भितर कलश हो सदांच असो सारको दवरतात आनी हांगा गुडयेक उलटो कलश, हाचें कारण कितें तर ताका सुद्दां आरोग्याशी संबंधितच सायन्स आसा, विज्ञान आसा. ही जी गुडी उबारला थंय कसलोय तांब्यो चलना, एक तर चांदीचो किंवा ताम्र धातू, तांबे हाजो कलश तो उलटो घातिल्लो आसता. ताका रेशमी वस्त्र आसता, ताका ओलो बांबू आसता, सुको आसना एक्चुली, सगळ्यांक तें खबर आसना, पण वोलो बांबू आसता म्हणजे ताजो बांबू. हाचें कारण कितें तर ह्या दिसाक जे यमलहरी असतात ते येतात, ताज्या बरोबरच आरोग्य लहरी येतात. बरोबर. तुम्ही सगळ्यांनी आता सद्याक इंटरनेट जाल्ल्यान इंटरनेटाचेर सगळे जाण टीव्ही टेलिव्हिजन घेतात, पण तातूंतय जे सायन्स आसा तें सिमिलर आसा. किंवा आमी डिश टीव्ही वापरताले किंवा पयले एल्युमिनियमाचे जे एंटिना वापरताले तेंच सायन्स हांगा लागता. आमी पयले ते एंटिना वयर साड्या रुखाचेर बांदताले, हालयताले, मातशें दिसता दिसता हाल्लें गेलें, टॅलिकास्ट जायना अशें करताले, कारण ते रेज सारके कॅच करताले आनी ते वायरांतल्यान आमी टीव्हीन हाडून ते पळयताले. तशेंच मागीर डिश आयले जे सहज ते आमी सकयल सुद्दां लावपाक शकतात, थंयच्यान आमी सिग्नल्स रिसीव करतात आनी टेलिव्हिजनाचेर पळयतात. आनी तोच प्रकार हांगा जाल्लो आसा. जे आरोग्य लहरी सगळ्या वातावरणान आसात ते लहरी हो तांब्या रेशमी वस्त्र, तुम्ही पळयला आसतलें न्ही, स्टॅटीक इलेक्ट्रिसिटी म्हणजे एक कपडो जर घासलो, प्लास्टिकाचेर घासलो किंवा खंय तरी घासलो आनी ताका जर कागद सुद्दां लायले न्ही ते कॅच करता, अट्रॅक्ट जाता, मॅग्नेटिझम दिसून येता आमकां तें, कारण ताका स्टॅटीक इलेक्ट्रिसिटी म्हणटात. आनी तेंच काम ही गुडी करता. आरोग्य लहरी कॅच करप एंटिना भशेन, आणि तो तांब्या जो आसा धातूचो तो रेशमी वस्त्र हातूंतल्यान त्या बांबूंतल्यान ते सकल आमच्या घरा पर्यंत येतात आणि ते आमच्या मध्ये समाविष्ट जातात. इवन आमी खंयचेय आमचे सण पळयले, आमचो सण हो त्या त्या तिथीक कित्याक येता, कारण आमचें जें सायन्स आसा, आमचें विज्ञान आसा किंवा आमची जी संस्कृती आसा ती निसर्गाशी निगडीत आसा. सूर्या प्रमाणे, चंद्रा प्रमाणे आमचे तिथी बदलता, चंद्रा प्रमाणे बदलता, कारण कशें आसा त्या त्या जाग्यार तशी पोजिशन असली की ती तिथी म्हणजे त्यो लहरी, त्यो वेव्स आमच्या पृथ्वी पर्यंत येतात आणि आमी ते कॅच करपाक जाय. गणेश चतुर्थी आसूं, माघ मास गणेश जयंती आसूं, त्या स्थितीक कित्याक जातात, कारण पृथ्वीची, चंद्राची, सूर्याची तशीच पोजिशन आसता आणि त्या वेळार जे गणेश लहरी आमचे कडेन येतात, पृथ्वीचेर येतात, ते आमकां थंय येवचे आणि ताजे मुळे आमच्या मध्ये सात्विक गुण वाडचो, ताजो आमकां फायदो जावचो. आमी उगीच म्हाका फाल्यां येवजलें म्हणून फाल्यां हांव गणेश चतुर्थी करतलो अशें शक्य ना. ज्या वेळार ज्यो गणेश लहरी येतात त्याच वेळार आमकां चतुर्थी करपाक जाय.
गणेश जयंती करपाक जाय आनी त्यामुळे ते आमच्या मध्ये आमकां फायदो जाता. आमी खूब वेळा पळयतात देवा म्हाजें तूं हें काम करून दी, हांव तुका हें दितां, हांव तुका मोदक दितां. पूण मोदक दिता आसतना सुद्दां गणपतीक मोदकाची आशा आसना. आमी जेन्ना गणपतीक मोदक अर्पण करतात परत तातूंतल्यानच आमकां फायदो जाता. ते गणपतीक आमी अर्पण करतात आनी ते परत भक्षण करतात. आमीच भक्षण करतले न्ही. जशें संत एकनाथान किंवा संत नामदेवान केल्लें तशें आमी करपाक शकना. आमी देवाक अर्पण करतात, नैवेद्य करतात आनी आमी तें भक्षण करतात. ताजो परत आमकांच फायदो जाता. म्हणजे जी संस्कृती आमची आसा ती सगळी निसर्गाशी निगडीत आसा. आणि जे विज्ञान सो कॉल्ड आमी सायन्स म्हणटात, विज्ञान किंवा विशेष ज्ञान म्हणजे कितें, आमी आतां कितें म्हणटात मॉडर्न जे आसा तें सायंटिफीक विज्ञानाचेर आधारीत आसा. आणि जुने ते एक्चुअली आमी पयलीं कितें म्हणटाले जुने ते सोने, ओल्ड इज गोल्ड. पण आतां म्हणटात पुराणांतली वांगी. आमी जर पळयत आत्तां भटमामान जेन्ना पंचांग वाचन केलें आनी पंचांग वाचना भितर सांगलें अमूक आडक पावस ह्या वर्साक पडटलो, हें गणिताचेर आधारीत ताणें सांगिल्लें आसा. अमूक आडक पावस नद्यांचेर पडटलो, अमूक पावस समुद्राचेर पडटलो. तांचे कडेन तेन्ना टेलिस्कोप नाशिल्लो, कांयच नाशिल्लो किंवा आनी म्हणजे अशें जे आतां सो कॉल्ड इक्विपमेंट्स आसात विज्ञानाचे सायन्साचे ते तांचे कडेन नाशिल्ले. पण तांचे कडेन आत्मज्ञान आशिल्लें, तांचे कडेन गणित आशिल्लें, तांचे कडेन खरें प्रगत विज्ञान आशिल्लें. इवन आयुर्वेदा भितर भुरग्याची वाड कशी जाता, गर्भाची वाड, भ्रूण कसो निर्माण जाता, खंयच्या म्हयन्याक ताजे खंयचो अंग तयार जाता, इतलेंच न्ही तर खंयच्या म्हयन्याक ताजी बुद्धी तयार जाता, इतले पर्यंत प्रगत शास्त्र तेन्ना आशिल्लें. आनी आमी म्हणटात आतांची आमी सायंटिफीक बेस्ड, आमकां मुळात सायन्साची परिभाषाच खबर ना, सायन्साचें डेफिनेशन खबर ना. सायन्स म्हणजे कितें, जें आसा एज इट इज आसा तशेंच आमी जाणून घेवप. कित्याक घडटा, आमकां रातीन थंडेचो कुडकुडो खाता, जेन्ना सूर्य येता तेन्ना आमकां गरम जाता आनी थंडी वता. हाचें कारण कितें, हें कित्याक घडटा हें समजून घेवप हेंच सायन्स. आनी तें पयलींच्यान चलत आयलां. आनी जेन्ना पंचांग सांगता अमूक तरेन अमूक टायमार अमूक कितलो पावस पडटलो आनी तितलोच पडटा. आनी आजची वेधशाळा सांगता 2-3 दिसां भितर भरपूर गडगडाट जातलो आनी पावस पडटलो. आनी इतली गरमी आसता 3 दीस पावसाचो थेंब सुद्दां पडना आनी 5व्या दिसा नंतर इतलो पावस पडटा. म्हणजे गणित कित्याक चुकता. आमी इक्विपमेंट्स किंवा एपरेटर्स हांचेर आधारीत जे सायन्स म्हणटात ते कितपत योग्य आसा. आणि आमच्या बुद्धीचेर आमी अवलंबून रावन जेन्ना विज्ञान म्हणटात सायन्स वापरतात ते कितपत योग्य आसा हाजी आमी परीक्षा करपाक जाय. जशें आतां भटमामान सांगलें की मोबायल किंवा आतां फुडें आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स येवपाचो आसा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हाका तरी इतलो धोको दिसता. सगळे लोक ताजो म्हणजे बडेजाव मेळयतात किंवा वा करतात, ताका म्हणजे ताजें स्वागत करपाक तयार जातात आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. बट आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जेन्ना आमी वापरतले आमचो इंटेलिजन्स जितो वयतलो. आतां भुरग्यांक एक पत्र बरोवपाक कळना, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जेन्ना येतलो जस्ट ताका ओरल कमांड दिवपाचें, ओके गुगल किंवा आनी कोण ती ओमेगा 3 आनी हें करून नांव दिल्यात तांणी, प्लीज रायट मी अ लेटर एड्रेस टू सो एंड सो विथ सब्जेक्ट दीस. इतले कमांड दिलो की तुमकां लेटर रेडी मेळटलें. आतां भुरग्यांक भाशा कळना, स्पेलिंग कळना, उच्चार कळना शब्दांचे. म्हणजे आमी खंय वतात, आमी प्रगत म्हणटात पण आमी खंय वतात हो आमी विचार करतात. सायन्स हो कित्या खातीर, सायन्साची प्रगती कित्या खातीर. जशें भटमामान सांगलें आमच्या एकामेका मध्ये घरांतल्या घरांत सुसंवाद जायना. भुरगो बेडरुमान आसता, आवय किचनान आसता, आवय भुरग्याक मेसेज करता मिल्स रेडी, यू कॅन कम अँड हॅव फूड. खंय पावलो आमी. पयलीं आमच्या घरांत मामा जेन्ना येतालो आमी मामाचें बॅग लिपोवन दवरताले कारण मामान वचचें न्ही म्हणून. 8 दीस तरी मामान रावचें. जेन्ना पयलीं पत्र येतालें, अंतर्देशीय पत्र किंवा पोस्ट कार्ड, तें वाचून सामकें अशें तळमळ दिसताली आनी तेजें परत आमी पत्रास कारण की म्हणून परत तेजें उत्तर बरयतालीं आमी. आनी एक तळमळ आशिल्ली, एकामेका बद्दल आदरभाव आशिल्लो, आमी म्हणजे तळमळीन एकामेकाक मेळटाले. पण आतां मोबायलाचेर आमकां व्हिडिओ कॉल, अमेरिकेक जरी आसलो तरी व्हिडिओ कॉल करतात आनी आमकां इतलें पाशेंस ना ओके बरोवपाचें. कितें कोणें विचारलें ओके आमी के बरयतात. म्हणजे खंय पावला ही इंटरॅक्शन, आमचो जो संवाद एकामेका मदलो आसा तो खंय पावला. सांगपाचो उद्देश हो विशय भरकटलेलो ना,
आमची जी हिंदू संस्कृती असा किंवा भारतीय संस्कृती भारतीय संस्कृती ही मनशाच्या आरोग्याक पहिले पळयता. मनशाचे तन मन आणि धन. आता तुम्ही पळयला आसतले की जो आम्ही प्रसाद आता वाटप करतले तो केलो जाल्यार आरोग्य प्राप्त जातले आणि शेवटी त्यांनी लक्ष्मी प्राप्त म्हणून सांगिल्ले आसा. कडुलिंबाची पानां खाली जाल्यार लक्ष्मी कित्याक प्राप्त जातली. तर आरोग्य बरें असलें, आमचें तन मन बरें असलें, आमी लक्ष्मी मेळोवपाक शकतले. आमचें जर आरोग्यच बरें ना, मन शांत ना, लक्ष्मी आमचे कडेन येवची ना. आमचें मन चंचल जाल्यार लक्ष्मी चंचल, ती पयस वतली. म्हणजे खंयच्यान खंय आमी वतात हाजो आमी विचार करपाक जाय. आमची संस्कृती हाजो विचार करपाक जाय. तितून सुशेगाद शब्द वापरलो, आमी सुशेगाद बसूना, तुमी सुर्याचो ताप सहन करत बसलात, पूण स्थायी बसलात. आमकां खबर आसा पृथ्वी कितली फास्ट फिरता ती. जवळ जवळ 1670 किलोमीटर पर अवर ह्या स्पिडीन पृथ्वी घुंवता. इमॅजिन करात, आमी 100 स्पिडीन आमची गाडी घ्या, आवय कितलो फास्ट चलयतलो तो. पण पृथ्वी इतली फास्ट स्वता भोंवती फिरता आणि 1,07,000 किलोमीटर पर अवर ह्या स्पिडीन ती सूर्या भोवती फिरता. म्हणजे 30 किलोमीटर पर सेकंद, एका सेकंदाक 30 किलोमीटर, इतली स्पीड. इमॅजिन करात, बुलेट ट्रेन आणि कांयच न्ही. आणि आमी हांगा खबरच ना आमकां कशें घडटा तें. आमकां म्हणटा सूर्य येता, स्लो येता तो, चंद्र येता, पूण इतली स्पिडीन ते चल्ला. आमी इमॅजिन करा, आमी जर खंयच्याय गाडयेन बशिल्ली आणि इतली स्पिडीन जर गेल्ली, ड्रायव्हर एक कडेन, कंडक्टर एक कडेन, आमी एक कडेन, अशें जावन दिसकडून पडटा आशिल्लें. पूण हें सगळें वेवस्थीत संतुलीत चल्लां. म्हणजे हें जेन्ना आमी जाणटात, हें सायन्स, हें विज्ञान जाणटात, आमी खंय आसात हाजी आमकां जाणीव जाता. म्हणजे येद्या व्हडल्या समुद्र किनाऱ्याचेर एक वाळूचो कण कशी आमची परिस्थिती आसा. आणि त्यामुळे आमची संस्कृती, प्रत्येक इवन तुमच्या भुरग्यांक सुद्दां तुमी सांगात, आमी जें जें कितें रीत पद्दत करतात ताचें कारण कितें, सायंटिफीक रिजन तांकां सांगात, डेफिनेटली ते फॉलो करतले. ग्रहणाक जेवले जाल्यार कांय जायना, हांव जेवलो गो, म्हाका कितें जालें, अशें जायना तें. जेन्ना चंद्र हो वनस्पती भितर एक कितें तरी उर्जा निर्माण करता, त्या वेळार जर ताचें ग्रहण लागिल्लें आसा जाल्यार खंयची तरी आपत्ती येतली. तुमकां खबर आसतलें, रातीन भुतां तेतान आसतात म्हणून म्हणटात. रातीन बी वचनाका, थंय बरो जागो न्ही तो, भुतां आसतात. दिसान व्हडलें कांय जायना. हाचें कारण कितें, तर सूर्य. भुतां म्हणजे कितें, जें ह्या जगांत आसा तें भूत, जें एक्झिस्ट आसा तें. आनी ते जंतू आसूं, जीव जंतू आसूं, कितें आसूं, जेन्ना सूर्य ना ते उचांबळ जातात आनी आमचेर हल्लो करतात. जेन्ना सूर्य आसा, सूर्य तांचो नायनाट करता. हांव चड वेळ घेना, पाशे सोंपचे पयलीं आटोपते घेता, कारण चड वेळ उलयलो जाल्यार उलोवपाची खूब आसा इच्छा. दांत्यार बसतलेच ओवे येतात, पण टॉक्सीक जावपाक जायना जें कितें उलयता तें. एक संदेश बरो घरा घेवन वचचो, हाज्या खातीर आटोपते घेता. आनी केन्नाय असो जर प्रसंग आयलो, म्हाका खूब उमेद जातली तुमचे कडेन उलोवपाक. म्हजो मित्र आनी गांव भाव, वाड्यावेलो भाव दिलीप गजे हांणी म्हाका सांगलें, मार्गदर्शन कर. मार्गदर्शन करपा सारकें तुमी खूब जाणकार आसात, हांवें मार्गदर्शन करपाची गरज ना, तुमी सगळे जाणटे आसात. तरीकय एक म्हजे विचार तुमचे पर्यंत पावोवपाचो हांवें प्रयत्न केला. हांवूय उपकार आटयना म्हाका आपयलें म्हणून, कारण हांव ह्या नववर्ष स्वागत समितीचोच भाग आसा. फक्त म्हाका बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन, इंटरॅक्शन करून. हांवें जें सांगलां तें लक्षांत दवरून ताजो जर एक संकल्प तुमी केलो की व्हडलें कांय न करता हिंदू संस्कृती किंवा आमची भारतीय संस्कृती जी आसा ताजी कास सोडप ना, ताजी शेपडी घट्ट धरून आमी जर फुडें गेले, डेफिनेटली आमकां बरें आयुश्य आरोग्य प्राप्त जातलें. तुमी सगळ्यांनी वत सहन करून सुद्दां म्हजें भाशण सहन केलें, हाज्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे आभार. म्हाका हांगा उलोवपाक दिलें हाज्या खातीर आयोजकांचे आभार. आणि परत विश्वावसू नाम संवत्सराच्या सगळ्यांक शुभेच्छा. देव बरें.